बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचित काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो बुधवार. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आम्ही वाचया. लुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वळी 20:9 ते 30:1 पर्यंत. आपल्या भोवतणी लोकां जमो सोडून येताना जेजू म्हणा लागलो, ही संतत नसती संतत ती कुणा मागता. निजाकी जोना प्रवादेच्या कुणाशिवाय दुसरी कुणा तिका मेळशी ना. जशे जोना प्रवादी निनिवेगरांक एक कुणा जाल्लो, तसे मनशापुती जातलो एक कुणा हे संतते. जडतेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतते सुवे उभी रावतेली आणि हे संततेक गुन्यांवकार करतेली. कित्याक सलमांची जाणवयाची उतरां आयकूंक अर्दो संसार पोयन करून ती आयिल्ली. पूण सलमांव प्रास वर्तो हांगा आसा. जडतेच्या दिसा निनिवेचो लोक हे संतते सुवे उबो रावतलो आणि तिका गुन्यांवकार करतलो. कित्याक जोनाची शिकवण आयकून निनिवेगरांनी आपली जिणी बदलली. पूण जोना प्रास वर्तो हांगा आसा. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त. भौननी बडिनो, जे कोणाचो भावार्थ तीरना ती सदांय कुणा मागतात. तांकां आमी सुपरस्टिशियस लोक म्हणयत. सुपरस्टिशियस म्हळ्यार भावार्थ गुंड रोंबूंक नातल्ली मनशां, शास्त्रा फाटल्यान धांवची मनशां, माट मंत्रां फाटल्यान धांवचे व्यक्ती, भायल्या खुणा फाटल्यान धांवचे व्यक्ती. चिंत्या तांणी वेचे लिफ्ट कांय 13 नंबराच्या माळयेर रावले जाल्यार, स्टक जालें जाल्यार, तिशीनिशीन मुखार वचना जाल्यार ते चिंतले की आळे कांय पाड आमकां राखून आसा, वायट जावंचेर आसा ताचे संकेत. तांकां 13 संको जायना. खंय एका बऱ्या कामाक भायसरलें जाल्यार, कोणी तुमी खंय वेतात म्हूण विचारलें जाल्यार जालें. तें काम पोंताक पावना म्हणचो तांचो विश्वास. तेंच भायर सरतना एक माजर तांतल्या तांतू काळें माजर आड आयलें जाल्यार जालें. एकच तांणी मेटां पाटी काडन पाटी येवन परत्यान वचोचे, नंतर दुसऱ्या दिसा वचोचे. आनी थोडे आसात पेपरां वाचचे. पेपरान कितें आसता की म्हळ्यार ई दिनद भविष्य म्हूण आसता, हॉरोस्कोप, त्या दिसाचे भविष्य आसता. तशेंच ऑनलायनरी मेळटा. तशेंच टीव्हीरय सकाळींच्या वेळार आमी पळयलें जाल्यार जायत्या चॅनलांनी असली कार्यक्रम आसतात. तो दीस कसो जातलो, कसो आसतलो म्हणून सांगचे तसली कार्यक्रम. आनी हो लोक भावार्थान तीर्नातलो कितें करता, थंयसर कितें सांगलां त्या प्रमाणे जिवंक सोलोवंक ते प्रयत्न करतात. आता तुमी म्हणूंक पुरो, तो पाप लोक तांकां चडीत जाणवाय ना, ते प्रामाणीक व्यक्ती, ते इनोसेंट, ते मुग्ध म्हणून तुम्ही सांगूंक पुरो. पूण मुखार भोव न्हू बडिनो,
हे सकड नडतें जे कितें हांवें आतां सांगिल्लें तें तांच्या मुग्धपणाचेर होंदून न्ही, बगाळ बियाक लागून कितें म्हळ्यार अशे भावार्थांत थीर नातल्ले व्यक्ती तांकां एका संकेता विने, एका खुणा विने, एका आजपा विने कांयच करूंक जायना. उठल्या बसल्याक तांकां एक गॅरंटी जायजे, उठल्या बसल्याक तांकां एक खुणा जायजेच. आनी जे कितें ते उलयतात, जे कितें ते करतात तें राजावाच्या भायर आसतें, वा अराजावीक म्हूण आमी सांगेत. इररॅशनल, तांतू चिंताप ना, तांतू राजाव ना, रिजन ना. आतां आयचो वांचन आमी आयकलो आनी त्या वांजलांत उल्लेख केल्ल्या लोकांतय असलोच एक समस्यो आसलो. जायते जण तांच्या काळजांत जेजूतावन एक खुणा मागताले. तें जेजूक समजलें, आमचो भावार्थ ह्या मनशातें आनीकी वाडोवच्याक, वा ह्या मनशाक म्हळ्यार जेजूक आमी पातयेचे जाल्यार आमकां एक खुणा जायजे म्हणून ते चिंता. म्हळ्यार जेजू एकलो मॅजीक करचो व्यक्ती आनी ताणें मॅजीक करचे मुखांतर वा एक खुणा दिवचे मुखांतर आमचो भावार्थ वाडतलो, आमी आमच्या भावार्थान गुण जातेल्या, आमी ताका पातयेतेल्या म्हणचो तांचो वाद वा तांचे तें चिंता. पूण जेजू तांकां कडक जाप दिता. कडक जाप न्हय तांचे वयल्या रागान, बगार तांचे वयल्या मोगान, तांचे वयल्या दयाळायेन. आनी कडक जाप दिवचे मुखांतर तो तांकां खरी शिकोवन दिवंक आशेता. कितें म्हळ्यार आपणाच्या दोळ्या मुखारच आसच्या एका खुणाक, एका संकेताक विसरून ताचे भायर एक खुणा ते मागून आसले आनी हे तांचे सूख चिंताप पयस करूंक जेजू मुखार सरता. भोवनो न्ही भणिनो, आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर मारली जाल्यार आमी खुणा आशेता, आमी सायन्स मागता. देवा, हांव एक सैरीक सोदते आसा आनी जायत्यो सैरीको म्हाका येते आसात, हांतली खंयची सैरीक म्हाका जायत म्हूण म्हाका तूं दाखोवन दी. मागना गे आमी मागता. देवा, हांव एक नवें बिझनेस सुरू करते आसा, हे बिझनेस ओके गी, ह्या बिझनेसांत म्हाका यशस्वी मेळत गी म्हूण म्हाका दाखोवन दी. मागना गे आमी मागता. परीक्षेचे दीस, परीक्षेक आमी वाचून आसा आनी ह्या संदर्भार देवा, ह्या परीक्षेंत हांव बरें करून बरो येतलो, क्वेश्चन पेपर इजी येतले आनी ह्या परीक्षेन हांव उत्तीर्ण जातलो, डिस्टिंक्शन मेळटलें म्हणून म्हाका एक खुणा दी. मागना गे आमी मागता. तर न्हय मात्र ह्या वांजलांतलो लोक, बगार आमच्या जिवितांत आमी विविध कारणाक लागून, विविध वेळा काळाक सरी जावन खुणा मागता. आतां हांवें तुमकां सांगलें, कांय एक नवें बिझनेस सुरू करतना, कांय सैरीक पळयत आसतना, वा शिकता आसतना, वा आनी खंय पयण सुरू करता आसतना आमी खंडीत जावन खुणा मागता. आतां कितें जाता की म्हळ्यार देवाकी आमकां खुणा दिवंक खुशी आसा. थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार ते तो विशेष रितीन दिता, असाधारण रितीन दिता, एका आजापाच्या रुपान तो दिता. पूण थोडे फावटी तशें घडना. थोडे फावटी आमी कितले मागल्यार, कितले सोदल्यार आमकां खुणा मेळना. भोवनो न्ही भणिनो, ह्या संदर्भार देव कितें आमकां सांगूंक आशेता की म्हळ्यार
तुवें केवल कुणा वयर पातयेवन चलचें मात्र न्ही, येदोळूच तुका जायतीं कुणां दिल्लीं आसात, त्या देखून त्या कुणाचेर पातयेवन तूं जिये. हांव तुजे सांगता सदांच आसा म्हणून त्या बरवशान जियेचें सोड न्हू, हांवें दिल्लींच्या कुणाचेर न्ही, वा हांवें कुणा दिवनात म्हणच्या त्या एका बेजारायचेर तुवें काम करनासतना, तुवें जिवितांत मुखार वचनासतना रावचें न्ही. भोवनो न्ही भयणीनो, कुणा खंडीत जावन गरजेचीं आसा. आनी थोडे फावटी ही कुणा, हे संकेत, ही आजापां आमकां बावडतांत वाडोवंक आदार दितात. पूण आमी मतीन दवरूंक जाय की आमी कुणा फाटल्यानच धांवचें न्ही. कितें म्हळ्यार देवान येदोळूच हजारांनी कुणा आमचे मुखार दवरल्यात, आनी तांतल्या तांतू व्हडले कुण वा व्हडलो संकेत म्हळ्यार जेजूचें मरण आनी जेजूचें पुनर्जिवंतपण. त्या देखून देव म्हजो मोग करता की ना, देव म्हाका ह्या कामांत यशस्वी दिता की ना म्हणून आमी भायल्या कुणांक राखून रावचें म्हणना. बदलाक देवान जेजून तो आमचो कितलो मोग करता, आमकां कितल्या मापान तो राखता, सांबाळटा म्हणून येदोळूच ताणें आमकां दाखोवन दिलां. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमी भायल्या संगतीक राखून रावचें नाका. बदलाक जेजून येदोळूच आमकां दिल्ल्या बरवशाचेर, बासवणेचेर आमी पातयेवन मुखली मेटां काडया. जेजून म्हणलें आसा, हांव सदांच तुमचे सांगाता आसतलो. आनी त्या देखून तो जल्मले वेळार ताका आपुरबायेचें नांव दिल्लें आसा इमॅन्युएल, म्हळ्यार देव आमचे सांगाता. तर हाच्या की वर्ती कुणा खंयची जाय मुगाळ भोवन भयणीनो, तर असल्या देवाच्या कुणाचेर, मोगाचेर विश्वासून आमचें जिवीत आमी जिवया. भोवन न्ही भयणीनो, आयचें किर्तन खंयच्या रितीचो सॅक्रिफायस देवाक मानवता तें आमकां सांगता. किर्तनकार म्हणटा की यज्ञ बलिदानां देवाक मानवनात, होम बलियो ताका ती नाकात. बदलाक देवाक कितें जाय, एक खालतें काळीज जाय. खालतें काळीज म्हळ्यार देवाच्या येदोळूच दिल्ल्या बासवणेचेर पातयेवन जियोवचें. सडीत कुणा मागचें न्ही, बदलाक देवाचेर विश्वासून खालतेपणान चलचें. तर असलें काळीज आमचें तें रस देवा म्हूण मागोवन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. काकुळदारा देवा मुची काकुळत कर, भोवकन वळ्या देवा मुचे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका मुच्या अपराधाच्या कथांतलो, नितळ कर म्हाका मुच्या पातकाच्या चिखलांतलो. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मोन मुचे तें आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखलो म्हाका पयस उडय नाका, तुजो पवित्र आत्मो मुचे तावन कांडवरी नाका. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव ती भेटयतो. होम बलियो ओपून दिल्यारय तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदानच एक कलतें काळीज. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा.
प्रत्येक जावन फादर सिल्वेस्टर, सिस्टर पूजा दोगांय करमिलीत, एलिझाबेथ मस्कुरेनिस इंग्लंड तावन, ओलिविया जीन मतायस मलाड मुंबई तावन, सिरेना कार्डिन कंडिविली मुंबई तावन, एस्टन सिक्वेरा कुलशिकर मंगळूर तावन, मरिया मोंतेरो शक्तिनगर मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. संगतच देवादेन कोसेस सेरा मडेंतेर तावन, पियाद फर्नांडीस नीरमार्गा मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशी फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.